म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा एक गांव। सगळीं रावता खोशेन ग्रामदेवांच्या कृपेन, देवाच्याच आशिर्वादान सैमाच्या सोबीतकायेन नटला तो इल्लोसो गांव। एकच दामार रस्तो जोडून ताका वांकड्यो तिकड्यो तांबड्या मातयेच्यो वळणदार वाटो, सैमाच्या सोबीतकायेन नटला तो इल्लोसो गांव। वस्तेक त्या गांवांत फकत 10-12 घरां, तुळस खुरीस आसात सगळ्यांच्या खळ्यान, माड आसा 3-4 जण एकट्याच्या दारान। कुत्रे, माजरां, कुकडां, गोरवां सगळ्यांगेर आसूंकच जाय, सैमाच्या सोबीतकायेन नटला तो इल्लोसो गांव। गाडयो चलयतना पासार करचे पडटात चडटे देवतेचे घाट, गांवकाराचो व्हडलो थाट। माकड, बिबट्या, वागाची तांकां मातशी भिरांत, सैमाच्या सोबीतकायेन नटला तो इल्लोसो गांव। काजी, पेरां, पणसा झाडां, तिरफळां, कोकमाचे रूख, काजी पुंजयतना ना लागता तांकां भूक। काजू फेणी सोरो, कोकम, ज्यूस तयार जाता हांगा खूब, चुन्नां काडना, कणेरां खातना भुरगीं जाता खूश, सैमाच्या सोबीतकायेन नटला तो इल्लोसो गांव। उदीक तापयतना लोकां चूल वापरतात, काजीच्यो सुक्यो बडयो आनी पानां पेटयतात। दारादारांनी आसा पोरसुवां, केळीच्या झाडांय ती खूब, दर एकल्या पोरसुवां मेळटा तरेकवार जातीचें फूल, सैमाच्या सोबीतकायेन नटला तो इल्लोसो गांव। नीट उबे रावन माडी ढोलता कुळागरान, आंगान झुपता शितळ वारो, खळखळ व्हांवता झरो। सुकण्याचो किलबिल धादोशी करता मन, चकचक करीत शानी बाय चड देव करता खूब, सैमाच्या सोबीतकायेन नटला तो इल्लोसो गांव। एक शाळा एक देवळी आसात उब्यो सावळीत, मोवाच्या मुसावरी घुंगू भुरग्यांचो किलकिलाट। शेत, नाचणी, भाजीपालो गांवचो लोक पिकयतात, मेळोन मिसळोन रावन दीस मजेत सारतात, सैमाच्या सोबीतकायेन नटला तो इल्लोसो गांव। देव बरें करूं।